आम्ही केला सिटीन म्हणजे खारेवाड्या भागात वो अंडर MP लेड फंड आसा म्हणजे आमचे ऑनरेबल CM प्रमोद सावंत सरान आमकां प्रत्येक MLAक 1.5 कोटीचो ग्रांट सेपरेट दिलो. म्हणजे नॉर्मली आमी कितें करता रस्त्याची बाकीचे स्ट्रॉंग वॉटर्स डॅम व्हडली दाखती घेतात आनी एकदा धाकटी कामां जी आमकां गरजेची आसता ती एकदा चुकतात. मागीर ते कॉन्सिलरा कडेन तो घालना जाल्यार ती उरता एकदा आनी कॉन्सिलराक फंड तितलो लिमिटेड आसता. सो एक एडिशनल 2.5 कोटीचो फंड आज आमच्या ऑनरेबल CMन दिलो. त्या खातीर हांव तांचे देव बरें करूं म्हणटा. आनी ताजे अंतर्गत आज हांगा ह्या प्रायम क्लासीक ह्या बिल्डिंगे कडेन हो वर्क चालू जाता. आमच्या कॉन्सिलर शमी साळकारान एक प्रोपोजिशन दिल्लें की हांगाय पेवर्स घालचे आनी हांगा रस्तो जो कितले वर्सांच जाले जावं नाशिल्लो तो करचो म्हणून. ह्या बिल्डिंगे भितर खुबशे इश्यूज आशिल्ले जे कॉन्सिलरान सॉल्व केले आनी आज निवळसाण करपा खातीर आज एक बरें वातावरण तांकांय बी जावचें म्हणून आज पेवर्स आनी हें घालपाचें काम आज सुरवात जाता. खूब बरें दिसता. आनी अशेंच आमी MP लेड फंडा अंडर म्हाका दिसता वास्को भितर 2.5-3 कोटीची कामां आज आमी हातांत घेतल्या. सेकंड लिस्ट आमचें ऑलमोस्ट फायनलायज जालां तेंय बी येतलें. सो ओवरऑल म्हणजे 25 वॉर्डा भितर सगळे कडेन जंय कॉन्सिलर पावंक शकना नाल्यार तांकां खंय तरी कमतरता येता कमी पडटा ते खंय तरी थंय आमी भितर सरून ते कामां तांकां करून दितात. व्हडलो प्रोजेक्ट तांणी इनॉग्रेट केलो आनी ताजें भुमिपूजन आमचे ऑनरेबल CM करतलो. पूण तो प्रोसेसाक तांणी म्हणजे चालना फास्ट दिली. आनी हांव अजून रिपीट करता हो प्रोजेक्ट इज गोईंग टू चेंज द फेस ऑफ वास्को. म्हणजे वास्को जे आमी डॅड म्हणटा पळय न्ही एवरीबडी वील बी हॅपी. म्हणजे बिझनेसमॅन हॅपी जातले धंदेवाले हॅपी जातले चायकार फुलकार नुस्तेकार सगळे म्हणजे एवरीबडी वील बी हॅपी. अशें आमी तो प्रोजेक्टूच तसो चिंतता आसतनाच तसो केला की वास्को टोटली चेंज जावपाक. आमी तुमी सगळे प्रेस तुमी हांगा रावतात आनी आमकां खबर आसा वास्कोन भितर सद्या म्हणजे एक एंड जाल्ल्या कारणान आमकां डॅड आसा आमचे कडेन तसो टुरिजम प्रोजेक्टूय ना. सो आमी कितें तरी वास्को भितर टुरिजम प्रोजेक्ट हाडून नाल्यार अशें कितें करून आमी ते रिवायव करपाक सोदता. आनी आमी लकी आसा की आमचे कडेन पोर्ट आसा आनी पोर्टा भितर आज युनियन गव्हर्मेंटान स्टेट गव्हर्मेंटा बरोबर टायअप करून आज क्रूज टुरिजम आमी थंय खूब भर दितात. आमकां खबर आसा की क्रूज टर्मिनल एकदा स्टार्ट जालो एक सपोज चार्टर एक बोटी येवपाक लागल्यो म्हणजे आतां आमकां वर्सांसून 2 नाल्यार 3-4 मॅक्झिमम येता. आज तुम्ही मुंबई सारख्या प्लेसीन पळयलें नाल्यार बाकीच्या कडेन पळयलें क्रूज टर्मिनल मोठ्या हाजे प्रमाणान हें जालां. हालींच एक क्रूज टर्मिनल आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान इनॉग्रेट केल्लो आसा म्हणजे थंय. आनी आज आमी सपोज ह्या क्रूज टर्मिनलाचेर चड भर दिलो आनी चड चार्टर ह्यो क्रूज शिप्स आमी हाडपाचे पयले जाल्यार म्हाका दिसता वास्को वील प्रॉस्पर अगेन. आनी त्या खातीर जेन्ना क्रूज टर्मिनल जातलो तेन्ना तांकां सुविधाय जाय. आतां कितें जाता की ती हांगा देंवतात क्रूज टर्मिनला वयले लोक आनी खंय तरी पणजे वतात मडगांव वतात आनी म्हणजे वास्को तशें कांय ना. सो एक बरें वातावरण करप हाज्या खातीर आमी क्रूज टर्मिनल हांव ऑनरेबल CM कडेन उलयलां की जाता तितलें मोठें म्हणजे हांगा जेन्ना क्रूज टर्मिनल येतलो तेन्ना मोठ्या प्रमाणार आमी क्रूज हाडपाच्यो पळोवपाक जाय. आनी हो पोर्ट इतलो सुंदर पोर्ट आसा थंय एक्टिवेशन परते जावन टोटल वास्को मुरगांव तालुका म्हाका दिसता वील ब्लूम. हे सपोज आमी क्रूज टर्मिनलाचेर पसून भर दिलो जो आमचो सरकार करता. सो इन ऑल म्हणजे हो मिशन प्रोजेक्ट स्टार्ट केला इट इज अ बून फॉर वास्को आनी सगळ्यांनी मेळून तो आमी बरो करया तो प्रोजेक्ट बरो करया. कित्याक वास्कोकारांक सगळ्यांक दिसता आज तुमी खंयच्याय धंदेवाल्याक विचारले जाल्यार ते तुमकां सांगतले की आमचो धंदो सारको ना हे सारको ना. हे सगळें करतलो जाल्यार सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर परत करप. तातूंत भितर हॉटेल्स आयली रस्ते आयले सगळे आयले फॅसिलिटीज आसल्यो सगळ्यो आसल्यो जाल्यार क्रूज जे देंवतात फॉरेनर्स ते आतां फक्त येतात आनी आपले पयशे चेंज करतात आनी वतात आनी कांय हें ना. सो कितें तरी तांकां फॅसिलिटी करप जाल्यार म्हाका दिसता द नेक्स्ट म्हणजे आज आमकां गोंयांत नेक्स्ट थिंग इज क्रूज बिझनेस. म्हणजे क्रूज टर्मिनलाचो क्रूज शिप्सांचो बिझनेस जो आसतलो तो मेन बिझनेस आसतलो आनी ताजेर चडांत चड भर दिवपाचो आमचो सरकाराचो प्रयत्न आसा आनी ते आमी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करतात. तातूंत भितर अमित शाहान येवन बस स्टँड आमचो इनॉग्रेट केलो. एक वास्कोकारांचो लॉंग पेंडींग डिमांड तो आमी हें घेतलो आनी हें करता आसतना सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन
वो आमी बस स्टँड करतलो. खुबशे थंयचे लोकल्सांचो डिमांड आशिल्लो की थंय एक ग्राउंड आशिल्लो पयलो. सो हे सगळे आमी हातून घेतला, मतीन घेतला. वेल प्लॅन म्हणजे आमचे थंयचे वाड्यावयले जे लोक आसा तांकांय प्रेफरन्स मेळचे. कित्याक तांकां खंय तरी मेळूंकच जाय. येदो व्हडलो प्रोजेक्ट जेन्ना येता तेन्ना थंयच्याय लोकांक खंय तरी प्रेफरन्स मेळपाक तें आमी ऑनरेबल सीएमा कडेन उलयल्या. तांचो ग्राउंड म्हणजे आतां आसा तो सादो असो मातयेचो ग्राउंड आसा, तोय बरो टर्फ बीर्फ घालून म्हणजे ग्रीन एरिया करून तो मातसो व्हडलो करून आमच्या भुरग्यांक अंडर फीट इंडिया, आज आमचो प्रधानमंत्री म्हणटा की फीट इंडिया मुवमेंटा अंडर भुरगे ग्राउंडार आसपाक जाय. सो तें ग्राउंड, सो इन ऑल आमी सगळ्यांचो विचार करून हो प्रोजेक्ट घेतिल्लो आसा आनी हो प्रोजेक्ट वास्को खातीर एक वरदान कशें साबीत जातलें अशें म्हाका दिसता. क्लासीक बिल्डींग जी पिशे दवरली आसा ती खूब तेंपाची तांची मागणी आशिल्ली आनी हो एरिया कंप्लिटली निग्लेक्टेड आशिल्लो. पूण तांचे पयलीं सुरू करपाक मेळना कित्याक तांचे बिल्डिंगेचे कांयशे इश्यूज आशिल्ले जे आमी हळू हळू करून सॉर्ट केले. 2 बिल्डींग आसा त्यो आनी ते सॉल्व जातकच जे डेव्हलपमेंटाचें काम आसा, आज आमी MLA लोकल एरिया डेव्हलपमेंट फंड हाच्या अंडर 17 लाखाचें हे काम आसा. तातूंत हांगा कंप्लीट पेवर्स, एक ड्रेन आनी रोड आनी त्या सायडीन एक ड्रेन अशें वेवस्थीत असो ताका दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. कित्याक ही एरिया निग्लेक्टेड आशिल्ली कितें आनी ती एरिया आतां बरें करून करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. ह्या फूल एरियेन आमी खुबशे अशे ल्हान ल्हान प्रोजेक्ट घेतले. जशे MLA हांणी सांगलें की कावन्सिलराचे फंड्स लिमिटेड आसता. ह्या लोकल एरिया डेव्हलपमेंट फंडा खातीर आमकां खंय तरी बाकीची जी कामां आसा ती घेवपाक आमकां मेळ्ळा. जशें काय एक्स्ट्रा कामां आसता, खूब कडेन ड्रेन्स जाय आसता, खूब कडेन पेवर्साचें काम आसता, कित्याक तें ना जाल्यार चिकचिकीत जाता. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी ह्या MLA लोकल एरिया डेव्हलपमेंट फंडा अंडर घेतल्या, ज्यो आतां रोखड्योच सुरू जातल्यो. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत जांणी ही जी आयडिया आसा प्रोवायड करपाची फंड्स, कित्याक ताज्या खातीर खुबशा आमच्या 25 वॉर्डांनी खुबशे डेव्हलपमेंट आमच्या ह्या फंडा अंडर जातले. आनी तशेंच आमचे आमदार वास्कोचे जांणी आमचे कंप्लीट वास्कोचे ट्रान्सफॉर्मेशन हातान घेवपाचो तांचो प्रयत्न आसा, तो हळू हळू तुमकां आतां वास्कोकारांक दिसपाक लागला आनी हाच्या फुडेंय बी प्रोजेक्ट्स आतां सुरू जावपाचे आसा तेन्ना दिसता. बिल्डिंग I just wanted to say something about our honorable MLA's work. He has been very keen in this particular area to keep clean, and he has done a lot of other works in other areas nearby here. And now he has been kind enough to do our premises like paving blocks and the roads. And we really thank him for all this. He has been an instrument for cleaning Vasco area. Vasco area has been very dirty. Actually, it is not a good thing that I say. But since our honorable MLA has come into power, he has taken such an initiative that we can see that almost 80% of Vasco has been cleaned. Still, little bit there is a room, and he is trying his hard. I wish him all the best. And I really thank him on everybody's behalf. बरो डायनॅमिक आमदार आणि सिटी काउन्सिलर मेळ्ळ्या. दाजी बाबाचें काम म्हटल्यार कितें, गल्ली गल्लीन वयता पळय तो खरो आमदार. मेन सगळ्या सिटीन म्हणटा, पण दाजीन डेव्हलपमेंट म्हाका दिसता 90% केला. वास्कोन कांयच डेव्हलपमेंट दवरूंक ना. आतां कालच हांव एक व्हिडिओ पळयतालो, म्हाजे मित्र बाब नंदा राऊत म्हणटाले PPP APP कितें कितें म्हणटाले. पयलीं आपणाक खबर ना जाल्यार एक 4 लोक घेवन बसते बॉब मार्चिनो. ते पयलीं विचारचे बाबा कितें जाला, कशें आहा ते. लोकांक भडकोवपाचो प्रयत्न केला, वास्कोचो लोक पिशेना. सगळ्या लोकांक खबर आसा वास्कोन गेली 4-4.5 वर्सांक आतां दाजीन जे डेव्हलपमेंट केला पळय भयंकर. हांव तरी म्हणटा दाजीन फुडल्या 5 वर्सांक डेव्हलपमेंट अशें कांयच दवरूंक ना करपाचें. तुमी आतां ताका काही प्रश्न विचारले, अख्ख्या गोंयाभर भोंवता हांव. वास्कोच अशी एक सिटी आहा ते 90% रोड बरे आहा. आनी स्वता दाजी पावसान फाटल्या दिसांनी हांव सिनेवास्को कडेन वयतालो, स्वता पावसान छत्री घेवन उबो आसलो ते हेका लायटीचें कितें काम करपाक. स्वता आनी बायल एका वाटेन उबो आनी बायलेन छत्री धरलेली, मागीर आपूण एक छत्री बायल. असो आमदार मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट. खरेंच ह्या आमदाराचें कौतुक करीत तितलें कमी. हांव देव दामोदरा कडेन मागता ताका बरें आरोग्य दिवचें, बरें आयुश्य दिवचें. आनी तुवें अशेंच गल्ली गल्ली सगळ्या म्हाका दिसतात. आनी खंयची हे लास्ट पळयला हांवें, दाजीन म्हणटा ते खंयच दवरूंक ना डेव्हलपमेंट करपाचें. कदंबा बस स्टॉप तुमी आतां काही प्रश्न विचारले, सगळीं कामां ही गेले 40 वर्सांची कामां 4 वर्सांत दाजीन केल्या. आनी सगळ्यांत व्हडलें काम दाजीन केलें म्हणटा ते हिरालाल कडे कोणी गेली 40 वर्सां कोणी केलेंच ना फाटणी. ते कितले म्हाजो एक मित्र बाब दिलीप म्हणटा तो एक्सपायर जालो. ताजे कडेन आतां एक ल्हानचो रिक्वेस्ट आहा, आमच्या एक मेस्ता वाड्यार
ज्या वाड्याक हांव रावता थंय एक ल्हानसो एक दुरीग आहा तो एक 2 मिटर जर भितर व्हरात न्हू जाल्यार थंय सगळ्यो गाडयो भितर वयता ताजेर लक्ष दिवचें. सिटीक आमचो तो गिरीश बोरकर कॉन्सुलर तेणें लक्ष दिवचें. बाकी डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत दाजी म्हणटा तो डेव्हलपमेंट एकदम तेणी कांयच दवरूंक ना. इतलेंच सांगून दाजीन म्हाका आयज आपयल्या बद्दल हांव दाजीचे देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद.